जुवांवची गवायकी ही. तूं कोण गाय म्हूण ताजे लागीं विचारूंक जेन्ना जिदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुसाल्या तावन पाठयले तेन्ना ताणें उत्केपणीन सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें तांकां म्हणलें, कितें तर तूं एलिजा? ताणें तांकां म्हणलें, हांव एलिजा न्हय. तूं आमी रावतात तो प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, तूं कोण तर? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुवान म्हणलें, इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वात नीट करात असो अरण्यांत एक तालो बोब मारता, हो तालो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयलेले तांणी ताजे लागीं आनिकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्थान कशें दिताय? जुवान प्रतिपाल केलो, हांव उदकां स्नान दितां हें खरें, पूण तुमी वळखनासलो एकलो तुमचे मदीं आसा, तो म्हज्या उपरांत येतलो आनी ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हे बेतायनेत जॉर्डनाच्या पलतडीन जो हांव स्नान दितालो थंय घडलें.